खोर्जुवेचो केबल ब्रिज एका वेळार गोयचो फामाद ब्रिज आशिल्लो. आता ताजी अवतिकाय जाल्या. 2004 वर्सा आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकरान ताजे उक्तावण केल्ले. हो पूल पळयल्यार लोकांकच ताजी काळकूट येता. पुलाक सारको कलरूय केल्लो ना. हे सरकार आड नदर चलयता खंय, हळडोणचो आमदार कार्लोस फेरेराचे म्हणणे. पळयात नितिक्षा गांवकराचो रिपोर्ट. खोर्जुवेचो केबल ब्रिज हो फामाद असो ब्रिज. 2004 स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकर हांच्या हस्तुकी ह्या ब्रिजाचे उक्तावण जाल्ले. पूण हो ब्रिज जाल्या उपरांत ह्या ब्रिजाचे मेंटेनन्स कोणीच केल्ले ना. आयज जर आमी ह्या ब्रिजाची परिस्थिती पळयशात जाल्यार ती एकदम वायट आसा. कांय दिसा पयलीं ह्या ब्रिजाचे कलरिंग करपाचे काम हातान घेतिल्ले. पूण आयज जर आमी ह्या ब्रिजाचे कलरिंग पळयशात जाल्यार ते एकदम वायट आसा. ह्या ब्रिजाक प्रॉपर कलर केल्लो ना. तशेंच ह्या ब्रिजाचे जे लोखण आसा ते खंय तरी कलमेल्ले आसा. आयज आमी पळयतात ह्या ब्रिजा वयल्यान खुबशे लोक येरादारी करतात. पूण आयज हो जो ब्रिज आसा हो एक ट्युरिस्ट स्पॉट जाल्लो आसा. बिकॉज खुबशे ट्युरिस्ट हांगा फोटोग्राफी करपाक येता. गोंय राज्यांतलो पयलो केबल ब्रिज. पूण आयज जर आमी ह्या ब्रिजाची परिस्थिती पळयशात जाल्यार ती एकदम वायट आसा. खंय तरी ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तेंच्यांनी आयज ह्या ब्रिजाचेर नदर दवरून बेगीनचे बेगीन हो जो ब्रिज आसा मेंटेन करपाची गरज आसा. बिकॉज खुबशे लोक हांगासरल्यान येरादारी करता आनी चडशे लोक हो ब्रिज हांगा वचपाक येवपाक यूज करता. सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा, हो जो ब्रिज आसा गोंयचो पयलो फामाद असो केबल ब्रिज खोर्जुवेचो तो बेगीनच्या बेगीन मेंटेन करपाची गरज आसा. म्हाका फोन आयलो सांगपाक, सर वी आर गोइंग टू बी डुईंग दीस दॅट. मागीर डिले एंड डिले. मागीर हांवें जालें कितें जालें ते ब्रिजीचेर हांवें असेंब्लीन काडले ते इशू. दोनी कोण बेतात म्हणून आनी कोत्तात म्हणून. मागीर सांगलें आमी कोतले म्हणून, टायम लिमीट सगळें सांगलें. आतां तूं चिंत 2021 हांवें हिशोब काडलेलो, नोटीस काडला आनी तेन्ना मागीर प्रोसेस स्टार्ट केल्लो. प्रोसेस कितें, फकत पेंटींग करपाक. 2 वर्सां उपरांत वा 3 वर्सां उपरांत आतां तूं चिंत आतां काम स्टार्ट करतात तेन्नाच तेच जाता. आयज पासून कोण म्हाका ते सगळे कुसळ्ळे. कितें बुराक जाले थिंगा आनी हे पेंटींग वर्क स्टार्ट करूंक गेले. आनी हांव हॅपी आशिल्लो पेंटींग कोतात कितें कोतात म्हणून. पूण हांवें पळयलें मागीर की हें असलें काम करपाचें न्ही म्हूण. कित्याक थिंग बुराक जाले तेन्ना आनी रॉड सामके गेले जाल्यार पेंटींग कसलें कोतलें. आनी खूब वायट दिसतालें पुलाक पळोवन जो पेंट गेल्लो ते बीन. तेन्ना आमचे एडवोकेट कार्लोस फेरेरा यांच्यांनी हेजो प्रपोजल घातलो आनी अर्जंट रिपेर अशें नांव आसलें ह्या प्रपोजलाचें. आनी त्या प्रमाणे प्रपोजला प्रमाणे टेंडरूय जालो. टेंडर जालो डिसेंबरान आनी टेंडर जाल्या उपरांत तेजी वर्क ऑर्डर सोंपताली ती 4 एप्रिलाक वर्क ऑर्डर सोंपताली. म्हणजे अर्जंट म्हणटकूच ती त्या दिसांनी ते पिरियडा भितर काम जावंक जाल्लें. जेन्ना आमी पळयलें, जेन्ना आमकां स्वता त्रास जाताले ते पळयताना की 1-2 पेंटर येतालो परत तो नात. आनी पेंटर म्हणटकूच ताका स्पेसिफीक जो प्रोफेशनल पेंटर तसले दिवन तेणी मारूंक जाले. पूण जो पळय तो माबडो मारतालो तो हँडिकॅप आसलो आनी आमकांय वायट दिसा म्हणून आसूं आमी रावले. जेन्ना आमी वचून मागीर ऑफिसान सांगा की सर पावस येतलो पेंट मारून सोंपया जाल्यार तेंचो रिप्लाय पळय आसलो तो मनाक लागा सारको रिप्लाय नासलो. आनी तेंच्या ऑफिसान ते उलयता ते आमी आयकून घेवन येवपाचें असलें आसलें. तेज्या उपरांत हांवें हांडा ITI मागलें, सगळे डॉक्युमेंट मागले, कंप्लिशन मागलें. आनी जेन्ना ती जालें ना ते पळोवन हांवें कंप्लेनूय घातली की हेजो पेमेंट बीन करप ना. तेन्ना इंजिनियरान रिप्लाय फायल केल्लो एसिस्टंट इंजिनियरान की हे डिले जाले कारण हेजो पळय हायटा पुलाची खांब्याची ती खूब आसा तेका लागून डिले जालो. म्हाजें म्हणणें कितें, तूं जेन्ना पळय तेजें एग्जिक्यूट केलें तुवें तेन्ना तुवें दोळे धांपोवन गेले. तुका हायट खबर नासली पुलाची कितकी हायट आहा ती. आनी तो जो जेणी टेंडर येला शेटये तेणी तो पळयनासतना येलो. हे कितें आसता ही स्कॅमां. जेन्ना लोक कोण आवाज काडटा तेन्नाच वयर येता, नाल्यार तेजे ते पयशे खावन बीन हे मेकळे जाले अशें कितकेच कडेन जाल्लें आसा. आनी चड स्कॅमां ही PWD हितून जाता. आनी म्हाजें मागणें आहा जो पळय चीफ इंजिनियर आहा तेणी हेजेर लक्ष घालूंक जाय. खरें न्हू CMान हे चीफ इंजिनियराकूच घरा धाडपाचें काम आहा. कित्याक जे पळय आयज आमचे रस्ते पिड्ड्यार आहा एका व्हडलो जबाबदार हो चीफ इंजिनियर आहा. तेजे दोळे धांपून आहा तो. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी मुजैफ शेख.